नागेश आणि बाई थँक्यू. तो ना तो सफारा असतो वोटिंग लिस्ट करके आज आमगेलो डोर टू डोराचो लास्ट दीस वेडे पंचायती आमी गांवकारवाड्यार आसा सध्या आनी प्रचार सामको बरो जाला आनी गांवकारवाड्यार इतली गॅरंटी आसा म्हाका आमगेले एक पसून मत फुकट वचपाना गांवकारवाड्या वयले. हांगा आमकां 99.9 न्ही हांगा 100% वोटींग आमकां गांवकारवाड्यार पडटा आनी ओवरऑल वेडे पंचायती सामकें क्लीन स्वीप ते विचार पसून करपाना हाजे. आता सगळ्यो पंचायती जाल्यो पळोवन सगळ्यो पंचायती आमगे जाल्यो फक्त फाल्यां आयिल्ले थोडे 2-3 10 घरां उरले आमगेली. शेळडी पंचायत एक उरल्या ती सायडीन उरलेली ती फाल्यां आमी सकाळीं करतले पूण डोर टू डोराचो आज ऑफिशियली आमगे लास्ट दीस म्हणले आतां. आता तुम्ही सगळे भोवले डोर टू डोर भोवले सो लोक कितें म्हणटात? लोकां हें पळयलें जाल्यार हांव एक्चुअली फर्स्ट टायम कॅम्पेनिंगा कोणा बरोबर भोंवला आनी सिद्धार्था लिडरशिपा अंडर काम करपाक आमकां इतलें बरें दिसलें. ज्या ज्या कडेन वता एक पसून नेगेटीव कमेंट ना सिद्धार्था अगेन्स्ट आनी काम करपाक खूब बरें दिसलें. सगळे जाणटे धर तूं भुरगीं धर बायलो सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केलें आमगे कॅम्पेनिंगा. सो तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी लास्ट आतां एक 4 दीस उरल्या. सगळे आपणाप तरेन कितें जाता तें सगळ्यांनी आपणाप तरेन आनी प्रयत्न घालपाचो आनी जी लीड आमी एक्सपेक्ट करता ती आनी वाडोवन दिवची अशें लोकां फुडें मागता. लास्ट आसा आयज आमचो वेडे पंचायतीचो लास्ट हो आतां आयज कॅम्पेनींग पूण फाल्यां आमचे शेल्डे पंचायतीचे 2 कडेन आमचे मातशें थोडेशें उरला डोर टू डोर करपाचें म्हणटकीर आमी ते फाल्यां करतले. चड सारकें फाल्यां आमचें लास्ट कॅम्पेनींग डोर टू डोर आनी आयज ह्या वेडे पंचायतीचें लास्ट सामकें म्हणटकीर खऱ्यांनी बरो प्रतिसाद मेळटा आनी तुमकां पळोवपाक मेळटलें की लोक आमचे बरोबर कितली जाण सपोर्ट करतात आनी लोकांनी सगळ्यांनी ज्या तरेन सपोर्ट केला तेजा 100% आमकां विन हें निश्चित आसा. आनीक बरें दिसता लोकांक अशी प्रतिसाद दिता आसतना कित्याक फाटलीं जी 5 वर्सां आमी खरें तरी खंय तरी कितें कामां केलीं ती आमी लोकां मुखार आज पॅम्पलेट दिवन दाखयतात आनीक काम करप हें मेन उद्देश आसा की ना की लोकांक वचून खबरी सांगल्यो हें केलें अशें न्ही. ते आमकां वोट जेन्ना दिता तेन्ना लोकांचें एक्सपेक्टेशन आसता की काम करचें म्हणून ती आज कामां केल्लीं आसात ती आमी व्हरून लोकां मुखार दाखयतात. आता पहिले की अरविंद केजरीवाल तो तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी येयलो तेणे मिटींग घेतली पूण कितें असर पडला तेजो? ना ते पळय सगळी लोक आसले ते लोकांकय खबर आसा की कोण लोक आसले ते आनी खंयचे लोक आसले ते म्हणटकीर तेजो कांय इफेक्ट म्हाका दिसना. आमकां खुबशे पयलीं साकून लोक कशे जोडल्यात आनी सपोर्ट केल्लो आसा तो लोकांक विचारले आनी कळटलो आनी लोक आमचे